हो आमचो काणकोण तालुक्याचो पाळवळे बीच आणि एकदम फेमस बीच आणि ह्या बिचाचेर भरपूर देशी विदेशी लोक येतात नवे वर्साचे स्वागत करपा खातीर। पाळवळे बिचाचेर जेन्ना टुरिस्ट येतात तेन्ना हजारांनी गाडयो येतात, हजार लाखांनी टुरिस्ट येतात आणि हे जेन्ना हांगा येतात तेन्ना फुल ट्रॅफिक जाम जाताले। म्हण आयज आमी मुद्दम हांगा भेट दिवपाक आयिल्ले। रस्ते पयलेचेच आसात, कितलेशे वर्सांचे पयलेचे, पूण टुरिजम डिपार्टमेंट भरपूर ॲड करता इंडियेक आनी भायरूय बी की भरपूर टुरिस्ट गोंयान येवची म्हूण, पूण रोड वाडोवपाचें नांव घेना। ताका लागून वर्सां हांगा मोठ्या प्रमाणात ट्रॅफिक जाम जातालें। तशेंच हांगा ट्रॅफिक भरपूर जाम जातालें। हें जेन्ना काणकोण पुलिसेच्या नदरेन आयलें तेन्ना काणकोण पुशणाचे PI श्री हरीश रावत देसाय आनीक ट्रॅफिक PI श्री गौतम साळुंके हांणी हांगा चप्पे चप्पे भर पुलीस दवरिल्ले आसात आनीक वाहतूक नियंत्रण इतली बरें दवरलां की हांगा अजिबात ट्रॅफिक म्हणटा तें जाम जाली ना। अशी जर वेवस्था करत जाल्यार खरोच वालोर। आनी तातूंत भितर ट्रॅफिक PI श्री गौतम साळुंके हे बी हांगा सायडीर आसात आनी तांचो फुल्ल पुलीस बंदोबस्त आसा तो हांगा दवरिल्लो आसा आनी फुल्ल नियंत्रणान आसा। हाज्या पयलीं हांगा मोटरसायकलीन येवपाक सुद्दां प्रॉब्लम जातालो कारण फुल्ल ट्रॅफिक जाम जातालें आनी ह्यो सगळ्यो गाडयो भायर पार्क केल्ल्यान वेवस्थीत लोकांक येवपाक वचपाक मेळटा आनीक बरो कंट्रोल मेळिल्ल्यान काणकोणकारांनी पुलिसेचे धन्यवाद केलात कारण ट्रॅफिक जाम जावप म्हळ्यार खुबशे प्रॉब्लम सुरतात आनी हांगा वेवस्थीत कंट्रोल केल्ल्यान आनी खुद हांगा ट्रॅफिक PI आसात आनी ताका लागून बरो कंट्रोल जाल्लो आसा। ताका लागून लोकांनी धन्यवाद मानला। इन गोवा खातीर विशांत प्रभू गांवकर।